गोयचे तरणाटे भुरगे डेस्परेट आसा जॉब्सा खातीर, अब्रॉड जॉब्सा खातीर डेस्परेट आसप खंय ना खंय हे दाखोवन दिता की गोंयान तांकां खंय ना खंय एम्प्लॉयमेंट मेळना. सो हाचेर तुमचें कितें म्हणणें आसा? भुरग्यांक हांगासर जॉब जाय, त्याच बरोबर भायर वचपाचें एक एट्रॅक्शन आसता आनी भायर वतकच आपल्याक बरी सॅलरी हेजे आतां मेळटा तेजे परस बरी सॅलरी मेळटली, बरें काम मेळटलें आनी तेजे परस आपल्याक बरो सेटल जातलो आपूण अशें भुरग्यांक दिसता. आतां पूण हांवें कांय गजाली अश्यो पळयल्या की एक फावट फक्त मोबायला वयल्यानूच हेचे वयल्यानूच खरें म्हणजे भुरग्यांक हें करपाचो यत्न केलो वता. तूं पयशे हांगा डेपॉझीट कर, थंय डेपॉझीट कर, आपूण तुका जॉब दिता. एक फावट भुरग्यांक खबरूच आसना की कोण आसा तो. सो आतां ह्यांनी दोगांनी जी कंप्लेंट केल्ली आसा, सो तेजे पर्यंत पोलीस इन्व्हेस्टिगेशन जातलें, तांकां धरतले, हो सगळो प्रोसेस आसा तो फायदो. एक्झॅक्ट नंबर खबर ना. सो हे त्यांचो जो रूट आसा, जे मेक्सिकोच्या रुटांतल्यान ते वचपाक सोदताले बॉर्डर क्रॉस करून, थंय तांकां अरेस्ट केलें आनी थंयच्यान मागीर त्यांनी दिल्ल्या म्हायती प्रमाण ही गजाल आसताली. सो गोंयान जे फॉरेन नॅशनल्स येतात तेय हांगा ड्रग डील करतात. सो ताचेर कितें? त्याच्या बद्दल सरकार कम्प्लिटली स्ट्रिक्ट आसा. सो लास्ट टायम लोकसभाची जी टिकेट आसली ती मॅडम पल्लवी टेम्पो हांकां गेली. सो तुमकां दिसना ही टिकेट तुमच्या हातीन आसलेली जाल्यार ही मे बी विनिंग पॉयंट जातलो आसलो बीजेपी खातीर? ना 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 सी कशें आसा की आमी जेन्ना बीजेपी एक पॉलिटिकल पार्टी आनी पॉलिटिकल पार्टी भितर तिचो ग्रोथ जो आसा एक सगळ्यां बरोबर आसता. त्याच बरोबर कांय जाण जेन्ना पॉलिटिकल पार्टीच्या बरोबरूय येवपाचो थोड्यांचो प्रयत्न आसता आनी ते येतातूय बीन. तुमचो कितें प्लॅन आसा फोंड्या तालुक्यान मे बी कंटेस्ट करपाक इन फ्युचर? फोंड्या तालुक्यान कॉन्टेस्ट करप का देशान कॉन्टेस्ट करप का गोंयान कॉन्टेस्ट करप म्हाका दिसता अशें आमचें कांयच नासता. आमी जें काम दितात त्या पद्दतीन आमी काम करतात पार्टी. नमस्कार योकार. आयज भेट घेता अशा व्यक्तिमत्वाची जे दक्षिण गोंयचे आदले खासदार तशेंच NRI कमिशनर जावन आसा सर नरेंद्र सावयकर हांची. तर आयच्या ह्या कार्यावळीन आमी ओव्हरसीज जॉब स्कॅम प्रकरण जे गोंयान चल्लेले आसात तशेंच तांचे पॉलिटिकल फ्युचर, तांचे एम्बिशन्स कितें आसा हाच्या बद्दल आयज जाणून घेतली. वेलकम सर. तर ओव्हरसीज जॉब स्कॅम ह्याच प्रकरणा कडल्यान आमी सुरवात करता. हे प्रकरण पयल्यान पयली तर सुरवात जाता खंय ना खंय गोयचे तरणाटे भुरगे डेस्परेट आसा जॉब्सा खातीर. सो हे अब्रॉड जॉब्सा खातीर डेस्परेट आसप खंय ना खंय हे दाखोवन दिता की गोंयान तांकां खंय ना खंय एम्प्लॉयमेंट मेळना. सो हाचेर तुमचें कितें म्हणणें आसा? ना, हातून दोन गजाली आसात. कशें आसा की एक तर भुरग्यांक हांगासर जॉब जाय, त्याच बरोबर भायर वचपाचें एक एट्रॅक्शन आसता. म्हणजे आपूण भायर वतलो, भायर वचून आपूण सेटल जातलो अशें पद्दतीचें आसता. कारण आमी जेन्ना पळयतात की म्हज्या ऑफिसांतल्यान हांव जेन्ना काम करता तेन्ना पळयता की कांय भुरगे अशे आसात की हांगासर सेटल्ड जॉब सुद्दां सोडून ते भायर गेल्यात. कारण ते भायलें एट्रॅक्शन आसा आनी भायर वतकच आपल्याक बरी सॅलरी हेजे आतां मेळटा तेजे परस बरी सॅलरी मेळटली, बरें काम मेळटलें आनी तेजे परस आपल्याक बरो सेटल जातलो आपूण अशें भुरग्यांक दिसता. सो जशें हांगासर जॉबाची स्कॅर्सिटी आसा म्हणून भायर वता अशें न्ही, जाल्यार त्याच बरोबर हांगा जॉब आसा पूण तो सेटल जॉब सोडून सुद्दां भायर वचपाची टेंडन्सी आसा. सो दोनूय गजाली आसात भितर. सो ह्या दोन्ही गोष्टी रिस्पॉन्सिबल आसा खंय ना खंय वचपाक. सो एज अ NRI कमिशनर तुमकां दिसता की गव्हर्मेंट एफिशियंट आसा जे स्कॅम जाला हेका क्लियर करपाक ऑर एल्स जॉब एजंट्स आसा तांकां फायंड आउट करपाक वो सोल्युशन काडपाक? कशें आसा की जॉब ऑफर करपी जे लोक असतात किंवा हे असतात ते असे बेसिकली कांय कडेन एजन्सीज असतात की ज्यो एजन्सीज खरें म्हणजे अशा पद्दतीचे जॉब बीन दितात. पूण त्याच बरोबर कांय जाण अशे असतात की आमचो भायर कॉन्टॅक्ट आसा, आमी तुका जॉब दिता, आमी इतल्या लोकांक आतां पर्यंत भायर व्हेल्यात, सो तांकां त्याच प्रमाण तुकाय आमी भायर व्हरतात अशें भुरग्यांक सांगपाक आसता. सो तें करून भुरग्यांक आपल्या वटेन ओडून तांकां थंय जॉबा खातीर व्हरपाचो कांय जाणांचो हे आसता, प्रयत्न आसता. तुवें पळयलां आसतलें की आतां सुद्दां जे कांय उजवाडाक आयिल्ल्यो गजाली ज्यो आसात तातूंत कांय जाण अशे आसात की जेंकां एजंट कोण काय विचारलें जाल्यार ताणें एक्स मनशाच्या विरुद्ध कंप्लेंट केल्या. आतां तो खरोच एजंट आसा काय कितें, खरेंच तेजी थंय वचपाची, थंय वचून जॉब दिवपाची कॅपॅसिटी आसा काय कितें खबर ना. तो ताका जेन्ना मेळटा तेन्ना तो ताका सांगता की बाबा हे आपल्या कडेन ऑफर आसा, आपूण तुका दिता, अशें जाता. सो एजन्सीज काम करतात पूण त्याच बरोबर सुद्दां अशे प्रायवेट मनीस असतात की जे मनीसूय अशा पद्दतीचे हे करतात आनी भुरग्यांक भायर व्हरपाचो यत्न करतात. ओके. सो आतां सध्या जो जे US च्यान 2 इमिग्रंट्स डिपोर्ट जाल्ले
तांकां वास्कोचो खंयचो तरी एजंट आसा त्यांच्यानी तेणी भायर व्हेल्ले अशें सांगले. सो ताका अजून पर्यंत घेवंक ना अंडर कस्टडी अशें कित्याक म्हणजे खंय ना खंय पोलिसांनी आता त्यांनी कंप्लेंट केल्या. पोलीस आता इन्व्हेस्टिगेशन करतले. इन्व्हेस्टिगेशन करून तातूंतल्यान तांकां तेजे पर्यंत पावतले आनी धरतले. आता एक अशें असता खूब फावटी आता तांकां तो मनीस खबर आसा म्हणून तांणी तेजे विरुद्ध स्पेसिफीक कंप्लेंट केल्या. सो तो प्रोसिजर कोर्ट जो कितें त्यांचो कायद्यान प्रोसिजर आसा तो जातलो आनी ताका अरेस्ट जातले हे सगळें आसा. पर तो आता पूण हांवें कांय गजाली अश्यो पळयल्या की एक फावट फक्त मोबायला वयल्यानूच हेचे वयल्यानूच खरें म्हणजे भुरग्यांक हें करपाचो यत्न केलो वता. तूं पयशे हांगा डेपॉझीट कर, थंय डेपॉझीट कर, आपूण तुका जॉब दिता. एक फावट भुरग्यांक खबरूच आसना की कोण आसा तो. अश्योय गजाली घडटात. सो पूण आयच्या घडयेक तरी म्हाका खबर आसा की ज्या कडांनी पोलिसांक करेक्ट इन्फॉर्मेशन करेक्ट मेळना आनी जे इन्फॉर्मेशन खात्रीचें आसा त्या कडांनी पोलीस पावले आनी तांचे कडल्यान तांकां धरपाचो पोलिसांनी प्रयत्न केला आनी धरल्यातूय बीन हे म्हाका केसीस खबर आसात. सो आतां ह्यांनी दोगांनी जी कंप्लेंट केल्ली आसा सो तेजे पर्यंत पोलीस इन्व्हेस्टिगेशन जातले, तांकां धरतले, हो सगळो प्रोसेस आसा तो जातलो कायद्यान. ओके, सो आमी आतां ह्या दोग जाणांक नाल्यार थोड्या जाणांक पयला डिपोर्ट जाताना आनी अनेक गोंयचे लोक आसतले न्ही जे इलिगल इमिग्रंट्स आसतले. सो आर यू अवेअर ऑफ द नंबर ऑफ गोवन पीपल? एक्झॅक्ट नंबर खबर ना पूण नंबर आसूं शकता. कांय जाण आसूं शकता की जे थंय जॉबा खातीर थंय गेल्यात अशें घडटलें, जातलेंच बीन. पूण आतां ऑलरेडी हे दोग जाण जे आसा इमिजिएट केस आसा. म्हणजे जेन्ना हे गेले केन्ना डिसेंबरान त्यांच्याच म्हायती प्रमाण त्यांनी जे दिले डिसेंबर काय जानेवारीन ते गेले आनी गेल्या उपरांत मागीर त्यांनी ते आतां थंय एडमिनिस्ट्रेशन चेंज जाल्या उपरांत त्यांच्या सरकाराची पॉलिसी चेंज जाल्या उपरांत दे बिकम व्हेरी स्ट्रिक्ट. सो हे त्यांचो जो रूट आसा जे मेक्सिकोच्या रुटांतल्यान ते वचपाक सोदताले बॉर्डर क्रॉस करून थंय तांकां अरेस्ट केले आनी थंयच्यान मागीर त्यांनी दिल्ल्या म्हायती प्रमाण ही गजाल आसा न्ही. सो हे थंय घडलें. सो थंयच्या सरकाराची पॉलिसी बदलल्या उपरांत तांकां थंयच्यान डिपोर्टेशन केलें. सो म्हाका अशें दिसता की आतां हे गेले आसतले पूण हेच्या भायरूय कांय जाण आसतले की जे थंय वचून ऑलरेडी रावता आसतले. आतां खंय कितें कशें रावता ते काय आमचे कडेन इन्फॉर्मेशन ना पूण म्हाका एक जनरली दिसता की आसूं शकता. ओके, सो इन केस थंय आसा लोक जाल्यार तांच्या खातीर कितें एन्श्योर केल्लें आसा NRI कमिशनच्या थ्रू की ते परत सेफली आमच्या देशान परत येवचे? हांगासर जे कोण येवपाक सोदता पळय न्ही, जे मदत मागता तांकां मदत करपाची आमी प्रयत्न करता NRI ऑफिसांतल्यान. आतां एक फावट कशें आसा की कोण जर इल्लिगली जर कोण थंय रावता आसत जाल्यार तो आपलें इन्फॉर्मेशन डिस्क्लोज करचो ना आमचे कडेन की बाबा आपूण थंय रावता आनी आमकां आपल्याक मदत कर म्हणून. तो तेज्या पद्दतीन वाट सोदून काडटलो कशें येवप कितें आसा अशें आसूं शकता, घडूं शकता. पूण ज्या टायमाचेर अशे कोण आसात की जेंकां अशें दिसता की आपूण थंयच्यान हांगासर येवचो, जेणे जे लिगली आसात ते मागीर एप्रोच करतात. पूण खरेंच कांय फावटी कितें जाता की कोणाचो थंय पासपोर्ट शेणटा किंवा कोणाचो थंय विजा एक्सपायर जाता, तांकां विजा टायमा भितर मेळना किंवा आनी कितें गजाली घडटा. अशा टायमाचेर NRI कमिशन ऑफिस जे आसा ते तांकां थंय मदत करता एम्बसी कडेन कोऑर्डिनेट करून आनी तांकां हाडपा खातीर आमी प्रयत्न करतात. ओके, सो आतां सध्या तरी कांय इनिशिएटीव ना तांकां फायंड आउट करपाक ऑर एल्स? हां, म्हणजे शक्यय ना. ते सगळे येदो व्हडलो देश आसा, खंयच्या देशान कोण कितले आसा ते आतां आमच्या कळचें ना. ओके, ऑल्सो आमी आतां पळयता की फॉरेन नॅशनल्स जे आसा तांचे ड्रग्साच्या रिलेटेड न्यूज भायर सरता. सो अशें कित्याक म्हणजे कितें स्टेप्स घेवपाक शकता आमी की हे सगळे कमी जावचे, ड्रग्स कमी जावचे? लिटरली ड्रग्स हो एक सेपरेट आस्पेक्ट आसा हेजो. आतां थंय गेल्या उपरांत सगळे जाण ड्रग्स वेव्हारा भितर, ड्रग्स ट्रेडा भितरूच सगळे जाण आसता अशें ना. पूण एक फावट कितें जाता, आतां तुमी वाचला आसतलें की कालूच पेपराचेर टायम्साचेर न्यूज आयिल्लो की थायलंडाक म्हणून व्हरतात जॉबा खातीर आनी थंयच्यान मागीर अशा एका म्यानमारच्या आनी थायलंडाच्या बॉर्डरीचेर व्हरतात तांकां आनी थंय व्हरून तांकां त्या भुरग्यांक त्यांच्या फ्रॉड कॉल्स करप किंवा अशा स्कॅम्स करप अशा पद्दतीच्या हेतू भितर तांकां हें करतात. आतां नाजाल्यार कांय भुरगे जे आसात ते कांय भुरगे थंय वतकच दुसऱ्याच एखाद्या ग्रुपा बरोबर वतात आनी थंय वचून त्यांच्या दुसऱ्या एखाद्या तूं जशें म्हणटा की ड्रगाच्या हातून बीन अशें आसूं शकता. पूण सो फार एज जेन्ना हांगासल्यान भुरगो वता आसतना जेन्युइनली तेजी अपेक्षा अशी आसता की आपल्याक बरो जॉब मेळचो आनी ते जॉब मेळून आपल्याक कितें तरी बरें आपलें लायव्हलीहूड जावचें, फॅमिलीक आपण पयशे दिवचे अशें. सो गोंयान जे फॉरेन नॅशनल्स येतात तेय हांगा ड्रग डील करतात, सो ताचेर कितें? त्याच्या बद्दल सरकार कम्प्लिटली स्ट्रिक्ट आसा आनी भायर आसतना हे न्यूज येवप म्हणजे कशें आसा की तो आतां
ज्या म्हणजे तुम्ही पेपरांतल्यान ही बातमी आमी वाचतात जे फॉरेन नॅशनल्स आसा ते नॅशनल्स जेन्ना ड्रग्सा भितर इन्वॉल्व जातात, हांगासर ड्रग्स जेन्ना पॅडलर्स विकपाचो प्रयत्न करतात, अशा टायमाचेर हांगासरलो आमचो कायदो आसा नार्कोटिक्स कायदो, त्या कायद्या सकयल त्यांच्या विरुद्ध एक्शन सरकार करता, कारवाय करताच. तांकां अरेस्ट करप, तेंचेर केसी घालप, तांकां पनिशमेंट दिवप हे कोर्ट करता. हे गजाली सरकार आपल्या पद्धतीन एनफोर्समेंट चालू आसा. आम्ही पळयतात की आम्ही पळयल्याच इतली वर्सां जाली तुम्ही एक व्यक्तिमत्व इम्पॉर्टंट व्यक्तिमत्व जावन आसा पॉलिटिक्सान तशेंच आदले खासदार देखून जावन आसा आणि एक सीएम इमेज देखून आम्ही तुमच्या मदीं पळयल्ली त्या टायमार. सो तुमचो ह्यान फुडें तुमचो पॉलिटिकल फ्युचर कितें आसतलो, तुमचे प्लॅन्स कशे कितें आसा? न्ही, कशें आसा की हांव एक भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो आनी काम करता करता पार्टीन जी जबाबदारी दिली ती जबाबदारी घेत हांव फुडें पावलो. जेन्ना इलेक्शनाचे सांगलें इलेक्शन लढय म्हणून तेन्ना इलेक्शन कॉन्टेस्ट केलें, 9 केलें, 14 केलें, 19 केलें. आनी तातूंतल्यान एक खासदार म्हणून सुद्दां जी साऊथ गोवाची कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा ती इफेक्टिवली लोकसभे भितर रिप्रेझेंट करपाचो हांवें म्हज्या वतीन यत्न केलो. सो जी कितें पार्टी जबाबदारी दिता सदांच बुजार घेवपाची आनी फुडें व्हरपाचें आमचे म्हजे सारकेच हांवच कितें म्हजे सारके अशे खूब जाण आसात कार्यकर्ते जे काम करतात. सो आमी त्या पद्दतीन काम करतात. ओके. सो लास्ट टाइम लोकसभाची जी तिकेट असली ती मॅडम पल्लवी ढेंपो हांका गेली. सो तुमकां दिसना ही तिकेट तुमच्या हातीन आसलेली जाल्यार ही मे बी विनिंग पॉइंट जातलो आसलो बीजेपी खातीर? न्ही, कशें आसा की आमची जो आमचो एक प्रोसिजर आसा पार्टी भितरलो जो प्रोसिजर आसा त्या प्रोसिजरा प्रमाण खरें म्हणजे हे सगळे नॉमिनेशन्स फायनलायज करप बीन अशें सगळो हो प्रोसिजर आसता आनी त्या प्रमाणूच खरें म्हणजे हें घडटा. सो पार्टीन एक ह्या फावटी विचार केलो की इलेक्शन जेन्ना आतां आसतलें लोकसभेच्या इलेक्शना खातीर महिलांक रिप्रेझेंटेशन दिवपाक जाय आनी त्या नदरेंतल्यान खरें म्हणजे पार्टीन हो निर्णय घेतलो. आनी आमी सगळ्यांनी मेळून यत्न केलो की आमच्या कॅम्पाची कॅन्डिडेट दिल्या मिसेस पल्लवी ढेंपो ती जिखून येवची आनी हेच्या खातीर म्हणून. दुर्दैवान तातूंत आमकां जाय तशें यश मेळूं ना, पूण तरी सुद्दां जे पार्टी आमकां डायरेक्शन दिता आनी सांगता त्या पद्दतीन आमी सगळें काम करतात. आणि तुमचे कितें प्लॅनिंग्स आसा फ्युचरान? न्ही, आतां हांव फ्युचरान कॉन्टेस्ट करतले? आत्तां ह्या क्षणाक हांव जें कितें काम करता पळय न्ही तें काम करता आसतना म्हाका जी रिस्पॉन्सिबिलिटी दिल्या ती रिस्पॉन्सिबिलिटी हांव करता. आतां NRI कमिशना सारकी जबाबदारी फाटली 5 वर्सां जालीं हांव सांबाळटा आनी तें सांबाळटा आसतना तातूंतल्यान खूब गजाली शिकपाकूय मेळटा, मदतूय करपाक मेळटा लोकांक. आनी तें काम आमचे जे गोंयकार भायर आसात त्या भायर आशिल्ल्या गोंयकारांक सुद्दां आमी खूब हेल्प करपाचो यत्न करतात. सो तातूंत आमी समाधानी आसात. जें कितें काम दितलें त्या टायमार आमी करत वतले. ओके. सध्या तरी आता आमचे तुम्ही खासदार जावन आसात, सो सध्याचे खासदार जे आसा कॅप्टन विर्याटो तांच्या कामाबद्दल तुमकां कितें म्हणणें आसा? म्हणजे फर्स्ट टाइम तेंचो म्हजे ताका बेस्ट विशीज आसा. हांव जेन्ना 14 आयलो तेन्ना हांवूय फर्स्ट टायमारूच आशिल्लो. सो प्रत्येकाच्या लायफान हे केन्ना तरी येतात फर्स्ट टायम. आनीक ताका लोकांनी निवडून दिला. सो लोकांची ताणें बऱ्या पद्दतीन सेवा करची इतलीच म्हजी अपेक्षा आसा. हाल्ली आता बीजेपीचे जे प्रेसिडेंट जावन आसा श्री दामू नाईक तांची जेन्ना जाले त्या एक न्यूज स्प्रेड जाल्ली की तुम्ही सगळे कॉर्नराक बसलेले ऑर एल्स इमोशनल जाले ऑर सॅड जाल्ले. सो इज इट रियली अ सायन ऑफ लायक तुम्ही अपसेट असले अबाउट इट ऑर यू आर फायन? ना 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 सी कशें आसा की आमी जेन्ना हांवें जशें सांगलें की आमी दामू म्हण हांव म्हण किंवा सदानंद तानावडे आसत आमी कोण आसत आमी सगळे जाणांचो आमचो हो ग्रूप फाटली 20-25 वर्सां जालीं पार्टीचें काम करता. सो आमचे भितर कोणाक हांव जेन्ना 14 खासदार जालो तेन्ना कोणाक तरी वायट दिसलो आसतलें. दामू जालो म्हणून अशें आमचे भितर कांयच ना. सगळे जाण मेळून आमी काम करतात. आनी म्हणून हें करता आसतना आमकां केन्नाच अशें दिसना कारण शेवटी ही कलेक्टीव रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता. हे सगळ्यांनी मिळून जर काम केलें जाल्यारूच सक्सेस मेळटा आनी तें जर मेळटलो जाल्यार सगळ्यांचें कॉपरेशन एकामेकाक जायच न्ही त्याच्या आदाराचेरूच हें फुडें वता. सो अशें कांयच ना की कोण कुशीन बसला कोण हें ना अशें कांय ना. आमी सगळे जाण मेळून काम करतात. तुका म्हाका दिसता तें आनी कशें आसा की तुमी प्रेसान जे आसता तांकां एक वेगवेगळ्यो बातम्यो तयार करपाक आवडटा आनी करपाची संवय आसता करूं न्ही. पूण म्हाका अशें दिसता की आमी सगळे जाण मेळून काम करतात आनी निश्चितपणान
आमकां परत एक फावट बीजेपीक गोंयांत आतां सरकार आसाच, पूण परत जेन्ना खंयची जी इलेक्शनां जातली, ज्या ज्या कडेन आमकां फुडें काम करपाक जाय ते आमी करत वतले. ओके. ऑल्सो काँग्रेसींतल्यान थोडे जे आसा ते बीजेपीन येयले, सो तुमकां दिसता की बीजेपी ही पार्टी लायक बीजेपीचे लोक आतां कमी दिसतात आनी भायले लोक चड दिसतात अशें जावपाक लागल्या? ना, कशें आसा की आमची पॉलिटिकल पार्टी बीजेपी एक पॉलिटिकल पार्टी आनी पॉलिटिकल पार्टी भितर तिचो ग्रोथ जो आसा हो जसो एक सगळ्यां बरोबर आसता, त्याच बरोबर कांय जाण जेन्ना पॉलिटिकल पार्टीच्या बरोबरूय येवपाचो थोड्यांचो प्रयत्न आसता आनी ते येतातूय बीन आनी ऑब्वियस आसा. आनीक अशें ना की काँग्रेस पार्टींतल्यान भारतीय जनता पार्टीन आयले, आतां त्यांनी आउट नंबर केले आनी बीजेपीचे त्यांनी सगळे बीजेपीची पार्टी गोंय लोकल पार्टी जी आसा त्यांचो नंबर सिग्निफिकंटली चड दिसता अशें तुमचें म्हणटा. अशें कांय ना, शेवटी ही राजकीय पक्षाच्या वाटचाली भितर वेगवेगळ्या पक्षाचे लोक हांगा येतले, वेगवेगळ्या आयडियोलॉजीचे लोक येतले. हांगासरलें काम पळोवन, हांगासरली आयडियोलॉजी पळोवन, हांगासरलो नरेंद्र मोदीच्या नेतृत्वा सकयल जाता तो विकास पळोवन, दोतोर प्रमोद सावंताचें काम पळोवन, हे खरें म्हणजे एक जाण आमच्या बरोबर येवपाक सोदता आनी येतातूय बीन. सो तांकां सगळ्यांक घेवन नवे आसातूच आनी त्याच बरोबर पयलींचे आसात सगळे जाण मिळून फुडें व्हरप ही आमची सगळ्यांची जबाबदारी उरता. सो डेफिनेटली गोंया खातीर आनी देशा खातीर तें बरें आसा. आता आम्ही पळयतात की फोंडा तालुक्यान खूप अपकमिंग प्रोजेक्ट्स येयले आसा, जशे आता पार्किंग पेड पार्किंग जावपाचे असले, बट ते देखून अजून झाले ना. सो कशें दिसता की फोंडा तालुक्यान कशें काम चालू आसा? फोंड्या तालुक्यान पेड पार्किंग म्हाका दिसता तूं म्युनिसिपालिटीचें म्हणटा हय. आसतना. म्युनिसिपालिटीच्या संबंधान चेअरपर्सन म्हाका पयर आनंद नायक सांगतालो की तेजेर काम चालू आसा आनीक ऑलरेडी ते मार्किंग करप आनी बाकीच्यो गजाली ज्यो आसा ते चालू आसा. ते जर केले जाल्यार एक सिस्टीम स्ट्रीमलायन जातले सगळे पार्किंग सिस्टीम जी आसा ती, त्याच्या पद्दतीचो तांचो प्रयत्न चालू आसा म्हणून तो सांगतालो. सो फार एज फोंडा तालुका इज कन्सर्न, आतां फोंड्यान विचार जर केलो जाल्यार 4 मतदारसंघातले आमचे आमदार जे आसात सरकारा भितर आसात, 4गूय जाण मिनिस्टर आसात आयज सरकारा भितर आनी खूब महत्वाची खाती जी आसात ती तेंचे कडेन आसात. आनीक म्हणून डेफिनेटली त्याचो उपयोग जो आसा, म्हणजे तुवें आतां पळयता आसतलें की गोंयान एक नवी एग्रीकल्चर पॉलिसी जी आसा ही फर्स्ट टायम जाली. ही एग्रीकल्चर पॉलिसी रवी बाबू नायक हेच्या नेतृत्वा सकयल एग्रीकल्चर मिनिस्टर म्हणून. म्हणटकच हे जेन्ना अशा पद्दतीचें काम जेन्ना जाता तेन्ना म्हाका दिसता की हेचो फायदो फोंड्या सारक्या म्हालाक सुद्दां तेचो जातलो आनी म्हणून त्या चौगांचेय जे कितें कॉन्ट्रिब्युशन गोंयच्या डेव्हलपमेंटा खातीर आसा त्याच पद्दतीन फोंड्या खातीरूय तेचो उपयोग जातलो अशें. तुमचो कितें प्लान आसा फोंड्या तालुक्यान मे बी कंटेस्ट करपाक इन फ्युचर? फोंड्या तालुक्यान कॉन्टेस्ट करप काय देशान कॉन्टेस्ट करप काय गोंयान कॉन्टेस्ट करप, म्हाका दिसता अशें आमचें कांयच नासता. आमी जें काम दितात त्या पद्दतीन आमी काम करतात पार्टी. ओके. कमिंग एट द लास्ट पार्ट, निमाण्या भागार येता. एज अ NRI कमिशनर तुमी कितें मेसेज दिवपाक सोदता गोंयच्या लोकांक? हांव फाटलीं 5 वर्सां जालीं NRI कमिशनर म्हणून काम करता. हांवें जेन्ना पळयलें की गोंयचो सादारणपणान 5.5 ते 6 लाख लोक वो डायस्पोरा जगभरा भितर आसा, वेगवेगळ्या देशा भितर आसा. आनीक जेन्ना गोंय स्वतंत्र जावचे पयलीं गेल्ल्यो फॅमिलीज आसात, गोंय स्वतंत्र जाल्या उपरांत मदल्या पिरियडान गेल्ल्यो फॅमिलीज आसात, आतां जॉबा खातीर वचपी सुद्दां तरणाटे भुरगे आसात. एकूच हांव सांगपाक सोदता की तुमची गोंया खातीरची आशिल्ली एटॅचमेंट जी आसा ती तशीच दवरात, कारण गोंयच्या डेव्हलपमेंटा भितर तुमचो सुद्दां खूब मोठो वांटो तितलोच म्हत्वाचो आसा. आनी म्हणून आमचे NRI भाव जे आसात जो भायर आसतात त्यांनी सुद्दां आपल्या गोंया कडेन आपले आशिल्ले लिंक जे आसा, गोंया कडेन आशिल्ले आपले जे हे आसा संबंध जे आसा तशेंच दवरचे. कांय जाणांचे पेरंट्स हांगा आसतात, फॅमिलीज हांगा आसतात, त्याच बरोबर तेंच्या गोंयच्या डेव्हलपमेंटा भितर सुद्दां तेंचो वांटो तसोच आसचो. दुसरी गजाल म्हणजे जे तरणाटे भायर वचपाक सोदता तांकां एक हांव मेसेज दिवपाक सोदता की तुमी वता आसतना हे जे तुमी असो अभ्यास करात कोणाच्या थ्रू आमी वतात, खंयच्या रुटाच्या थ्रू वतात, की कशें वचपाक सोदतात, थंय खरंच जॉब तो सेक्युअर्ड आसा काय ना. एक तुका उदाहरण दिता हांव. कांय 3 वर्सां पयलीं एक भुरगो आनी ताचो बापूय आयलो म्हजे कडेन आनी तेंपां लागलें आमकां अमेरिकेक एका हॉटेलान बरी जॉब मेळ्ळा आपल्याक. आनी तो घेवन येता आसतना एक बरें पॅम्फलेट घेवन आयल्लो, डॉक्युमेंट घेवन आयल्लो. तेंपां लागलें हे सगळी आसा म्हायती आनी वचपा जाय आनी आपल्याक कितें तरी अडचण आसा हें आसा मदत कर. हांवें म्हणलें खरेंच तूं वता ताका आसा मरे गॅरंटीड काय म्हणून. तर ना आसा. तर हांवें म्हटलें राव. आमी मागीर चवकशी केली
आम्ही जेन्ना चवकशी केली आमच्या मिडियमाच्या थ्रू तेन्ना आमकां लक्षांत आयलें की ते एक बोगस आसा म्हणून. सो तो भुरगो जर त्याच्या आदाराचेर जर थंय गेल्लो जाल्यार तो तसोच अडकून उरतलो आशिल्लो आनी थंय रावचो नाशिल्लो आनी हांगाय परत पावचो नाशिल्लो, म्हणजे वेगळ्याच परिस्थितीन आसतलो आशिल्लो. सो अश्यो ज्यो गजाली घडटात त्या बाबतींत आयच्या तरणाट्यांनी मातशें सादूर रावचें. दिसता म्हणून जॉबाक वचचें, दिसता म्हणून आपूण फुडें वचचें, कारण पयशे लोक लोनां काडटात, भांगरां घाण दवरतात, तातूंतल्यान फुडें वचपाक सोदतात. म्हाका दिसता सगळें करचे पयलीं सगळ्या तरणाट्यांनी हेचेर मातसो अभ्यास करूनच फुडें वचचें. कितें कन्सल्टेशन जाय, मदत जाय, डेफिनेटली एनआरआय कमिशनाक तुमी एप्रोच करात. आमी आसातूच तुमकां हेल्प गायड करपा खातीर. पूण ह्या सगळ्याचो विचार करचो. पूण आमचो जो भायर जो डायस्पोरा आसा त्या डायस्पोरान गोंया कडेन आशिल्लो आपलो संबंद, गोंया खातीर आशिल्लें आपलें कॉन्ट्रिब्युशन हें सदांच चालू दवरचें हें मात हांव तांकां सांगपाक सोदतां. येस, थँक्यू सो मच सर. तर या आशिल्ले आमच्या वांगडा श्री नरेन सावयकर. त्यांच्या कडेन उलोवन खूप अदीक आणि खूप इम्पॉर्टंट इन्फॉर्मेशन आयज आमकां मेळिल्ली आसा. तर अशी कार्यावळ तुमच्या मुखार घेवन येवपा खातीर आनी तुमी हे इन्फॉर्मेशन्स घेवपा खातीर पळयत रावात गोवन नरेटिव्ह. थँक्यू.